हाय हॅलो कशी आसात. तर हांव ह्या दिसां सामकी बिजी आशिल्लें कित्याक काय म्हळ्यार मामाल्या शेजाराक तेंगेलें लग्न आसा. सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन ब्लावज शिवपाक दिल्ले साडी ब्लावज त्या खातीर व्हिडियो बीन हांवें कांयच हें केलें ना तुमकां दाखोवना जावं रेसिपी बी दाखोवना कित्याक काय म्हळ्यार ते रेसिपी दाखयता जाल्यार हांगा म्हगे टायम एडजस्ट जायनाहलो म्हणून हांवें कांयच केलें ना. व्हिडियो दाखोवना आनी कांय ना खंयच गेली बी ना आमी. तर कपडे शिवपाक म्हाका खूब लायक आनी अशी म्हाजी हॉबी ती सारकी कपडे शिवप म्हणल्यार पॅटर्न करपाक खूब लायक. आनी आमगेली सेऱ्यालेच कपडे शिंवता आनी फ्रेंड्साचे थोडी फ्रेंड्स आहा तेंगेले आनी सेऱ्याचे क्लोज आहा पळय आमची फ्रेंड्स बीन ती तेंचेच शिंवता कित्याक लोकांले कित्याक घेयना ती टायमार दी म्हणटा बेगीन दी म्हणटा अशें म्हणून पॅटर्न करता जाल्यार खूब टायम लागता. सो म्हाका तें गडबडीन शिवपा नाका. फाल्यां सकाळीं तेंगेलें फंक्शन आसा सो आतां हांव मामागे वयता दिवपाक. तर आतां हेबय पावलें मामागे. हिबय सगळीं बसल्यां टिवी पळोवपाक मामीन हेबय पणस हाडलो आनी माम हेबय कोयती घेवन येयलो तेल बी सारकी कोयती लावन आतां सारको पणस कट करता ती. पयलीं तेल लावपा जाय कित्याक नाल्यार पाक लागता कोयतीक. हेपय कट करता आतां. वाव बेस्ट आहा घर हे येल्लो सारकें हे पळय दी कसो पुसून घेवपाचो. पाक खूब आसा. अशें पीस केले न्हू जाल्यार काडपाक बरें मेळटा. माम सांगपा लागलो की सिजनल फ्रुट्स खावपाकूच जाय. पणस काजू जांबळां ही सगळीं खावपाक जाय अशें म्हणून आंबे जावं मागीर रानांतलीं तीं चारां चुन्नां ती खावपा जाय अशें म्हणून. अशें करून हे कट करप वयली मांव काडपा जाय अशें करून काडली म्हणटकीर सारकें घरें काडपा इज्जी. हें पळय. परत मागीर कोयतेक तेल लावप कित्याक तो पाक नाल्यार चड स्टीक जावन उरता. हे पळय आतां आमी घरे काडटात. ते सगळीं खावपा लागलीं आतां. हे पळय मामा तेंगे माजर पळय तें पळोवपा उरलें आमकां कितें करता ही काय म्हणून. बेस्ट आहा रे ते घर रे टेस्टीक सारकें. ही पळय सगळीं मामी सगळीं मामी काडटा येयली. हो मामालो चलो होय देवगड मामालो चलो. आयज सगळ्यान सारकें सगळ्यांनी फस्ट टायम फस्ट येयलां ह्या सिजनाचेर फस्ट. तर आतां आमी
घरा वचपाक वयता कित्याक म्हळ्यार टायम जाल्लो आसा त्या खातीर आमी वयतात घरा. तर बाय, गुड नायट. तर मेळया फुडले व्हिडिओ.